बरें, एक दोना सुमार चिकोलना बोगमोलो पंचायत सरपंच संकल्प महाले हाजो फोन आयलो म्हाका की बोगमोलो बिचार एक गाडी भितर सरली फॉर्च्युनर आनी तांणी तांकां ते आडायल्यात म्हणून. आनी सो एकॉर्डिंगली ह्या इन्फॉर्मेशनाचेर हांवें म्हजो स्टाफ धाडलो, पीएसआय आनी स्टाफ धाडलो आनी ती कळून चुकलें की एक गाडी Fortuner car bearing number TS 08 FK 9786 ही गाडी बिचाचेर भितर सरिल्ली आसा आनी ती कसाच्या मदीं स्टक जाल्ली आसा. सो एकॉर्डिंगली म्हज्या स्टाफान ती इन्क्वायरी केली, वेरीफाय केली आनी कळ्ळें की ती गाडी तेलंगणा रजिस्टर्ड आनी ती हैदराबादच्यान आयिल्ली आनी जो ड्रायवर जो आसा तो कर्नाटकाचो. तो तांच्या कोणाक ऑक्युपंट्स आसा तांकां घेवन थंय आयिल्लो आनी ती गाडी ते बिचार घेवन गेले. सो एकॉर्डिंगली आमी तांकां थंय क्रेन, ती गाडी हाडपाक मेळनाशिल्ली, त्या खातीर आमी ती क्रेन हाडली आनी क्रेन हाडून ती गाडी आमी भायर काडली आनी मागीर ती ड्रायवर सयत गाडी पुलीस स्टेशनार हाडली. आनी मागीर सरपंच आसा ताणें हांगा पुलीस स्टेशनार फॉर्मल कंप्लेन लॉज केली आनी we registered काय म्हणटा section 279, 336 IPC आनी section 184 of MV Act. आनी आमी ड्रायवर जो आसा इस्मायल फत्रू साहब, age 29 years, is a residence of Bidar, taluka Humnabad, Karnataka. So हाका आमी अरेस्ट केला. ह्या केजी अंडर आमी केज रजिस्टर करून. सो असल्यो गोश्टी खूब कडेन आमकां घडटना दिसतात आनी हें सारकें न्ही, कित्याक बिचार गाडी चलोवप हें एलावड ना, कित्याक it is a endangering to human life. कित्याक ह्या दिसा ट्युरिस्ट सिजनूय चलता आनी ह्या दिसा इल्ले चड ट्युरिस्ट लोक भायल्यान आयिल्ले आसतात आनी बिचार गर्दी आसता. तातूंत भितर ही तो गाडी घेवन थंय वता. सो हे लोकांच्या जिवा कडेन खेळप जाता. सो असल्यो गोश्टी आमी कसल्योच खपून घेवपाना आनी हाजे फुडें म्हणजे एक स्ट्रिक्ट सगळ्यांक वॉर्निंग आसा की हाजे फुडें कोणेंच अशी बिचार गाडी घेवन वचपाचें चिंतपाचें ना, कित्याक बिचार गाडी एलाव ना. बिचार म्हणटे लोक भोंवपाक वता थंय, it is not a road. So हाजे फुडें कोणेंच गाडी वचपाना आनी कोण वतलो गेलो जाल्यार ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जातलें आनी ताजेर फुडली कारवाय केली जातली. सर, गाडयेचेर एक एमएलएचो स्टिकर आसलो तेजे- आमी थंय गेल्ले कडेन आमकां तरी ती स्टिकर कांय दिसलो ना अशें हांवें आयकलां, पण we inquired but we have not found any sticker in the possession of the occupants.